भगवंत कृपाचे कुरवीन निवार आमका आमच्या देवा आमच्या दुष्पणातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरी एक बरी कबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरी ती गर्भेस झाली. नमान मोरी एक कृपेन बदलले सोमी देव तुझे सांगाता स्त्रिया मित तू सदैव आणि सदैव फौल तुझ्या कुशीचे चेस. भगवंती मोरी एक देवाची माये आम्हा पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोमियाची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे दिसाव. नमान मरिये कृपेन बदलले सोमी देव तुझे सांगाता स्त्रिया मित तू सदैव आणि सदैव फौल तुझ्या कुशीचे चेस. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवासो पूत मुनी झालो आणि आमचे मध्ये जियलो. नमान मरिये कृपेन बदलले सोमी देव तुझी सांगाता स्त्रिया मित तू सदैव आणि सदैव फौल तुझ्या कुशीचे चेस. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाची माये आम्हा पासून विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फाव जाऊच्या खातीर प्रार्थुया. येसूया बुढव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा झाल्या ताज्या कष्टान आणि क्रुसा वरवी जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पावशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणानी होत म्हणून आम्ही मागताव त्यास ख्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बोलव्या मुझ्या राखण्या सर्गीच्या दयेन माका दिलाय तुझ्या तबेन मुझी मोत उजवाडाय माका राग सांभाळ आणि सलय आमेन. लुक चॅप्टर 7:13 लुका प्रमाणे शुभवार्तां अविश्वासात वली 13 जिजू म्हणा लागलो की रडा नका म्हणालो तो तिका. रडा नका रडा नका जिजू म्हणालो तिका रडा नका. कित्याक उतार म्हणटा की सोम्यान तिका पळयतास ताचे काळीज कणवळ्यान भरले कणवळ्यान भरले. बापुरवायचे उतार ह्या सकाळच्या वेळार आमकां जण एकल्याक म्हणटा कित्याक सोम्याचे काळीज कणवळायचे सोम्याचे काळीज मोगाचे सोम्याचे काळीज दयाळायचे. असतो एकलोच पूत कोणा एकलो पोती मरण पावलो मरणाचे रय सिमित्र वेता आसतना जेजू वाटेरच भेटलो आणि सगळे रडटा आसतना विधव रडटा आसतना जेजूचे काळीज कणवळ्यान पडले कणवळ्यान. आम्ही जायते फुडें उतार आयकला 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 कणवळाय जेजू थंय सदांच आसा. त्या खातीर की निमाण्या घडये दोगाय जाणां चोरा पैकी एकल्यान नेगेटिव्ह उलयले तुकाच बचाव कर आमकांय बचाव कर आणि एकल्यान पॉझिटिव्ह उलय लागलो तो म्हणा लागलो की कितें आमी म्हणी आमच्या पातका खातीर ही शिक्षा आमी भोगत्या आसा. ताणें कांयच पाता करूं ना तो गुन्यांवकारच न्हय तसल्याक आमच्या मोदे कुस्सार मारते आसा तर आमी जाल्यार फावो ती शिक्षा आमकां मेळटा आसा त्या ती योग्यच न्हय. ताकाच 11 वळा म्हणटा की सायबा तुज्या राजांत राजपदवी घेवन येता आसतना म्हजो इल्लोसो उडास कर इल्लोसो. जेजूचे उदार काळीज जेजूचे विस्तार काळीज पळय जेजू म्हणटा गे आजच तूं म्हज्या सांगाता वैकुटांत आसतले वैकुटांत वैकुटांत ते संस्था जेजूचे काळीज. आमी म्हज्या ह्या शुक्राच्या दिसा हर एक शुक्रारा जेजूच्या भोपवित्र काळ जाले गे माग्या जेजू बळया आणि खालत्या काळजाच्या घर काळीज मुझे तुझ्या काळजा सारखे एकडे ह्या सकाळच्या देवाक आम्ही अर्घा दिव्या. बापा अर्घा दिता बापा तुका तो विश्वासी
मोगाळ तुवें म्हळ्ळाय हांव तुज्या हाताक घट्ट धरतलो आनी तुका चलोवंक शिकयतलो. बापा तुवेंच म्हणलें न्ही की जाया प्रवादे पुस्तकांत 22:1-18 ये बस हांव आनी तूं बसाबास करया बसाबास करया. बापा आज विश्वासी आनी काकुदा तूं जावन आसाय. हर एक दीस आमकां सांगून आसाय पुता रडा नाका, पुता कश्ट नाका, पुता खावचें नाका, ये बस आमी भासाभास करया. बापा हर एक सकाळी सांजे राती हर एक सेकुंडा घडये घडये तूं म्हाका राखून आसाय. तुज्या सरपकारा खातीर काळजांत हांव तुका अर्घां दिता, वाकणटा, दिनवासता. म्हज्या मोगाचें न्हू फाटल्या दिसांत हांव कंटिन्यू आमी जेजूच्या अपवित्र काळजाचें आराधन दनपरांनी हाडल्या. ह्या दिसांनी पिकोवणीच्या मागणी आमी करत आसा. हजारो भाव भयणी तुमचे ती विनवणी करनासा. गेसिमनी म्हणला टिमांत सुमार हजारो भाव भयणी विनवणी करनासा. 24 hours इंटरसेशन प्रेयरांत हजारो भाव भयणी मागणे करनासा. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या आराधनांत कितकाय लोकांनी जेजूची दैवी सगत आनी दैवी कृपा अनुभव करून घेतला. कित्याक म्हणल्यार हर एक आराधनाच्या वेळार जेजूचेर तूं दिश्ट लावन मागता आसतना ताचे उतार परतून परत उसारता आसतना जांफ्रो एझेकियेल प्रवादी म्हणटा की फातरा बरी आसले आमचे काळीज, म्हळ्यार आमचे काळीज फातरच न्ही, आमकां कोणें फातर केला, आमकां कोणें धारूण केला, आमकां कोणेगी नाका जाल्यार सांगून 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 आमकां कश्टून जांफ्रो आमी अस्कस जावन जायते पटी देवाच्या मोगांत जावन आमी पयस केला. हांव तुमकां एक टेस्ट म्हणी हे सकाळी कित्याक म्हळ्यार हर एक देवाचे उतार आमच्या जिवितांत क्रियात्मक जावन चलते आसा. हर एक देवाचे उतार आमच्या जिवितांत क्रियात्मक जावन काम करता. त्या खातीर आयज इतले म्हण साक्षीदार जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतर दोन तरेच्यो तालवारी बरी. देवाचे उतरां जीव आसा, देवाचे उतरां सकत आसा, देवाचे उतरां पदवी आसा. ते उतार वाचता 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 आसतना ते उतार शांत रावना. ते उतार आमचे जिवीत बदलिता, ते उतार आमचे काळीस बदलिता, ते उतार आमचे मोन आमचे जिवीत संपूर्ण बदलून सोडटा. मोगाचें न्हू फाटल्या दिसा एक टेस्टिमनी रुपार एक घडीत सांगले एक आवयन, ते घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या पुताच्या जिवितांत जायते समस्या आसले. पारगांवांत गेलो, बऱ्या जोडीर तो पावलो आनी जोडीर पावूंक आनी आमचेले कॉन्टेक्ट्स करचे उणें केले ताणें. कित्याक म्हूण कळीत ना अचानक म्हजो पूत चेंज जालो. 26 वर्सांचो भुरगो शिकोवंक गेलो, शिकलो, हुद्यार पावलो, देवान ताका बरी जोड दिली. म्हाका कळीत आसा तो कितें करता सगळें कितें आमची नेबर्स थंय आसली ती सगळीं म्हाका सांगताली. हांव कन्फ्यूज जाली. जाल्यार एक दीस म्हणी म्हज्या पुताले विसरूंक ना, पुता कित्याक तूं अशें करताय. हांवें सदांच तुमच्या मागण्या पळोवन आसा. जायतीं उतरां म्हजे भितर आसलीं. कित्याक हांव म्हज्या जिवितांनी बदला म्हणून अनुभव करून घेतला. हांव एक धरुणी आसली. कित्याक म्हज्या जिवितांत सगळ्या सायडीन कश्ट, म्हजो घोव ना, म्हजी म्हणली कोणी ना, सगळ्यांनी म्हाका सतयला आनी दुखयला. म्हजेलें कांयच ना. हांव रेंटड हावसान भाड्याच्या घरांत आसा. तसल्या परिस्थितींत ती हांवें म्हज्या पुता हेल्प केलें, आदार दिलो. म्हजो पूत गेलो, ब्रदर म्हजोच पुस्त होण ना. म्हाका कळ्ळ्या वेळार म्हजें काळीज पिंजून गेलें, म्हजें काळीज सगळें कुडकेस जालें. हांवें कांयच म्हणना. सदां हांवें फोन करूंक सुरू केलें, पुतान फोन करचें उणें केलें. सदां सकाळीं दनपरां सांजेर हांवें फोन करचें, पुता कसो आसाय. जेजू क्रिस्तच्या नांवान तसो जेजू तुका आशिर्वाद आनी बेसांव आनी भरूं दी. हर एक दिसा वन वर्ड ऑफ गॉड हांवें तो धाडूंक सुरू केलें. तो बदलो ना ब्रदर. हर एक दिसा आराधना जेजू लागी मागले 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 मागले. हर एक शुक्रार उपास करूंक सुरू केले, हर एक बुधवार उपास करूंक सुरू केले. जाले 8 महिने लागले. 8 महिने 8 महिन्या उपरांत एक दीस म्हजो पूत हांवें फोन करच्या पयले सकाळीं फोन करी लागलो आनी म्हणून मम्मी कशी आसाय. म्हज्या दोळ्यांत दुखां कळोवंक सुरू जालें. हांव रडली, पुता तुका थँक्स, देव बरें करूं.
कित्याक ह्या सकाळी हांवें फोन करचे म्हणून तुवें फोन केलाय. हांवें सकाळी उठून सदांच मिसाचे बलिदानान जेजूक सांगचे, जेजू म्हज्या पुताक म्हाका पाटी दी. आज तूं उदरगत वेता म्हणला ते क्षण आज असले पयशे रीण काण भांगर दवरून हांवें दिला, हेल्प केला. जेजू म्हाका म्हज्या पुता तोंड कांयच नाका, म्हज्या पुतान मम्मे म्हणी बरें उतार तेज्या तोंडान ताण उलोवन सदांच एक फोन कर. म्हाका मोगान पळयलां पुरो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनू. आमच्याय काळजांत तसली अत्रेगा नान गी, आमची चिंता तशेंच जावं ना गी, आमच्या जिवितांत तीच आशा ना गी. आज विधोक आसतो एकलोच पूत मरण पावल्या वेळा विधव सगळी कणवळली, रडा लागली, दुखेस्त जाली, गळगळ रडा लागली, काळस जाता रडा लागली. तिचे काळसाचे अत्रेक पळयलो जेजू. त्या सुवातेर म्हणटा गे जेजूच्या तोंडांत दुखां आयली, जेजूचे काळीस कणवळले आनी म्हणटा बाये बाये रडा नाका रडा नाका. त्या दिसा जांफ्रो पुताचे फोन येवच्या पयले मिसचे बलिदान ती रडटा आसतना बाये रडा नाका. 8 महिन्या उपरांत आज तो दीस उद्यासो करता, 8 महिन्या उपरांत हे वर्ते अजाप हांव ते जिवितान करता. ती म्हणटा की 8 महिने एक दीस दुबावून आसतना, देवाक शीण उसार नासतना, म्हज्या पुता फुरफुर नासतना रात आनी दीस हांवें सोम्या लागीं मागोवंक सुरू केलें. म्हज्या सोम्यान म्हज्या मागण्याक तिरस्कार करूंक ना. 8 महिन्या उपरांत एका सकाळीं फोन कर म्हजो भुरगो म्हणालो गे मम्मे म्हज्या जिवितान कितेंय सूख जालां म्हाका बक्षी. हांवें म्हणून ना पुता कांयच सूख जावना, तूं म्हजो पूत, म्हज्या रक्ताचो भुरगो, म्हजो पूत म्हाका कळीत आसा. भुरगो गळगळे रडा लागलो आनी म्हणालो मम्मे म्हज्या हातान सूख जालां. आवय म्हणाली पुता कांयच म्हाका सांगिनाका, म्हाका आयकूंक नाका, म्हाका कांय आयकूंक नाका, म्हाका इतलेंच की तुवें मम्मे म्हणलें परतून आयले, म्हजी जिजून म्हज्या पुताक तुका पाटी दिला. तितलेंच पुरो तितलेंच पुरो तितलेंच पुरो. तर जिजून विधवच्या दोळ्यान ते दुखां पळोवन त्या आसत्या एकल्या पुता मेल्ल्या पुताक जीवन तुटोवंक विधवच्या हातान दिता आसतना तिचे काळीस कितले संतोशान भरले न्हय गाय, तिचे मुखा मोळ परजळीत जाले न्हय गाय. म्हज्या मोगाच्या न्हू उडास वरां आमच्या भावार्थ आमचो भावार्थ दिसान दीस वाडोव्या. आमचो बाबत अस्का जावचो नाका, आमचो बाबत कंगाल जावचो नाका, आमचो भावार्थ आज दणळनशे सत्राय करया. कित्याक हर एक कितले टेस्ट म्हणून हांव आयकून आसा आराधनांत येवकरिस्तान ते जेजूचेर पातयेण देवर मागल्या वेळा ते जेजूच्या किरणान भलायकी जोण घेवन त्या जेजूच्या किरणान मोतीक समाधान जोण घेवन कितली बाबणी आशिर्वादी जावन दैवीक सकत ताणी अनुभवकान घेतला. उत्पत्ती पुस्तकांत 20:19-20 आमकां म्हणटा जेनेसिस चॅप्टर 19:15-29 पर्यंत आमकां म्हणटा की देव सदोम आनी गोमराचो नाश करता आनी लोटाक एकल्याक राखता. सगळ्या सदोमाचो आनी गोमराचो गांवचो देव नाश करता, ताच्या मोदे लोटाक आनी ताच्या कुटुंबाक मात्र देव राखता. म्हज्या मोगाचे न्हू जांफ्रो ह्या विधव आसल्या गांवांत कितले लोक मेला जांफ्रो विधवच्या काळजांत जावन भायर येवचे ते दुखेस्त काळजाची एक एक दुखां पळोवन जेजूचे काळीस कणवळ्ळे आनी जेजू म्हणाल लागलो की बाये रडा नाका. त्या दीस 8 महिने सदांच इगर्जे वचून येवकरिस्तांतल्या जेजूच्या मुखार ताबरनकलाच्या मुखार जांफ्रो हुंडो वयर उबारता आसतना खालस वयर उबारता आसतना हर एक रडोवन मागल्या त्या स्त्रियेच्या दळान ते दुखां पळोवन तिच्या पुताचे काळीज मौन जिवीत संपूर्ण बदलो ना गी. हे खंयच्या मनशान केल्ले गे, खंयच्या वस्तून केल्ले गे, तांत्र मंत्रान केल्ले गे, न्हय म्हज्या मोगाचे न्हू ओन्ली तुज्या आनी म्हज्या जेजू तो भेटटा. हर एका येवकरिस्तान हर एका मिसाच्या बलिदानांत हर एका आराधनांत हर एका देवाच्या उतरांत तो जेजू तुज्या आनी म्हज्या लागीं उलोवंक आशेता. त्या खातीर आज देवाचे तर म्हणटा साम चॅप्टर 37:39-40 किर्तनांत 30:7-30:9-40 पर्यंत अशें म्हणटा की नितीवोन मनशाची चडवण सर्वेस्परांत येता. परतून म्हणटा
नीतिमान मनशाची सोडवण सर्वेस परतवन येता. अकांताच्या वेळार तो तांचो आसरो. अकांताच्या वेळार ह्या बहिणीच्या जिवितांत अकांत आयले. भिरान म्हजो पूत निसरून गेला, म्हजो पूत वर्स कोण गेला, म्हजो पूत देवातान पयस केलो. जाल्यार देवातान पयस केला तसो देव म्हज्या पुताक पाटी हाडूंक शकता. कितल्यो टेस्टमोनी हांव आयकता. कित्याक हांव बापायचो बावडताच घट जाला देवाची उतरां. कित्याक तुमच्या हातान पावर आनी अथॉरिटी आसा. कित्याक हर एक दिसा तुमी उलो मारता आसतना देव तुमच्या मागण्याक कान दितास. खंयच्याय आवपाचे मागणे आयकनासतना देव रावसोसो ना, रावसोसो ना. कित्याक ह्या दिसांनी जायते घडिता हांव पळोवन आसा. त्या खातीर आमी पेकोणेच्या मागण्यांनी ह्या दिसांनी दवरून आसा. कित्याक म्हणल्यार आनी आमी बावडतान घट जायचे, आनी आमी बावडतान घट जायचे. आमच्या दोळ्यांत ते दुखा पुशी जिजून मात्र त्या खातीर ताच्या मुखार वसा, ताच्या मुखार वसा. आमी आज म्हज्या मुखाची न्हू हरी कितले कश्ट सोदी देवाच्या मंदिरात बसूंक जाय, देवा मुखार बसूंक जाय, आनी त्या देवाक उलो मारूंक जाय, उलो मारूंक जाय, उलो मारूंक जाय. आमी थोडो वेळ जावं फुडें तुज्या घरांत तुका टायम आसा, बस इल्लें शांत जाग्यार आनी त्या सोम्याले उलय उलय उलय. सोम्या आज हांव कश्टांत आसा. सोम्या हांव अस्कस जालां. सोम्या म्हजी भुरगीं समाधानां ना. एक दैवीक असो तेसो बऱ्या रितीन भक्तीपणान कर. बायबल हातान धर. थोडो वेळ स्पेंड कर तुवें जेजू सांगता. थोडो वेळ खर्च कर तुवें जेजू सांगता. एक कडी अर्ते वर जावं फुडो एक 20 मिनटां मोबायल सगळो सायलंटा दवर. बस तुजे जेजू सांगता, उलय तुजे जेजू सांगता, उलय. कित्याक तो तुजे आशेत आसा. इसाया प्रवादे पुस्तकांत 22:1-18 म्हणटगीर ये आनी बस आमी दोगांय जाण डिस्कस करया, उलया. आज कित्याक टेन्शनां बसले. तुज्या पुतान सांगला की अमेरिका वता म्हूण, तूं कित्याक खंतीन बुडलाय? टेन्शन घेनाका, बसया, ये आमी दोगांय जाण उलया, उलया, उलया जेजू लागी. जेजू म्हणटा भिया नाका, हांव तुज्या पुता अमेरिका धाडटा, थंय ताका राखता. जकारिया 2:9 उज्याचो पागोर जावं तुज्या भुरग्याच्या भोंवतणी हांव आसता. एकलो कितें पाड जालो म्हूण सगळीं पाड जायना. त्या खातीर आमी दुबाव चिंतून खंगाल जावन आमी अस्कस जावंच्या बदला बसा. सोम्या सांगता, सोम्या सांगता बसलो वेळ तो सोमी केदीस विसरचो ना. अकंताच्या वेळार तो तूं राखून व्हरतलो, सांबाळून व्हरतलो. उतार म्हणटा की नितीवान मनशाची सडवण सर्वेस्परातून येता. अकंताच्या वेळार तो तांचो आसरो सर्वेस्पर कुमो करता आनी निवारता. तो तांकां तारण दिता. कित्याक ते ताका शरणां येतात. आज म्हणटा की देवाचे उतार सर्वेस्पर तूं कुमो करता, सर्वेस्पर तुका निवारता आनी सर्वेस्पर तुका तारण दिता. ह्या उतराचे भरोसो दवरून हो शुक्रारचो दीस आमी आराम करया. शांत 10 मिनटां बसून जिजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या म्हणून आज एक घडी हे मागणे आमी करया. आमेन. म्हज्या मंगाचे न्हू ह्या गायनान भाग घेवया. हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी ऐकव्या. Shima ka pavoy.
प्रेज द लॉर्ड. देजी म्हणली बहीण मंगळूर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक आनी सुनेक काजार जावन 6 वर्सां जाल्यार भुरग्यांचे देणे फावो जावं नातिल्ले. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार आमी वडा भवार्थान उसार नासिल्ल्यांव. तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या लाईव्ह सक्रमेंताच्या आराधनांत वडा भवार्थान आमी उसार नासिल्ल्यांव. आनी आतां म्हज्या सुनेक देवाच्या दयेन एक चेडूं भुरगें फावो जालां. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. फ्लाविया म्हणली बहीण कोडियाळ टावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका 2 पावटी मिसकॅरियज जाल्लें आनी म्हाका भुरग्यांचे देणे फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार हांव सदांच वडा भावार्थान उसार नासिल्लीं. तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या लाईव्ह सक्रमेंताच्या आराधनांत वडा भावार्थान हांव धिंबियर पडोवन रोडोन मागो नासिल्लीं. आनी आतां म्हाका मिसकॅरियज जायनासतना एक चेडूं भुरगें फावो जालां. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. कीर्तन 3:4:1-9 सगळे आम्ही सांगात उसारया आणि हंगा दोन टेस्ट मनी आम्ही ऐकव्या. Psalm 34:1-9 सर काल सर्वेस्पराक अर्गान दितलो ताची स्तुती निरंतर मुझ्या तोंडांत असतली. सर्वेस्परा थंय मुझो आत्मो वडवीक उसारता. खालती हे ऐको आणि संतोष भोगू. मुझे सोळे सर्वेस्वराची महिमा गाया. सांगाता मेळून ताच्या नावाची स्तुती करूया. सर्वेस्वराक हांव सोदता तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळतले. लजेन तुमची तकली पोटाक तुमी केदीस घालची नात. हांगा असा एक दळदिरो सर्वेस्पराक तो उलो मारता. सर्वेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक तासो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. ताका शरणां येतात ती सुभागी. सर्वेस्पराच्या भक्तानो ताका भियोन सला. ताका भियोन सतल्यांक कांयच उणेना. प्रेज द लॉर्ड. मॅक्सिमा म्हणली बहीण अंधेरी तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव 5 महिन्याची गुरुवार असताना डॉक्टरान टेस्ट केल्ल्या वेळार भुरग्याक किडनी प्रॉब्लेम आसा म्हणून सांगून कळून आयलें आनी मस्त कॉम्प्लिकेशन डिलिव्हरींत आसा म्हणून कळून आयलें. तेच दाळा आमी देदेसपोर जाल्ल्यांव आनी तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार आमी वडा भावार्थान उसार नासिल्ल्यांव. तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या लाईव्ह सक्रमेंताच्या आराधना वेळार आमी धिंबियर पडोवन रोडोन मागो नासिल्ल्यांव. आतां खंयचेंच अडकळ नासतना नॉर्मल डिलिव्हरी जाला. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. जुली म्हणली बहीण व्हंकल तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो घोव हुशार नातिल्लो. तो मस्त हुशार नासिल्लो आनी सिरियस आसिल्लो. हांव देदेसपोर जाल्लीं.
तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन गल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 17:3-20 व्हडा भावार्थान आमी उसार नाशिल्ल्या तशेंच 3-4 वरांच्या लायव्ह सक्रमेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान आमी रडोन रडोन मागो नाशिल्ल्या आनी आतां ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाब केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दितां. एक घडी आज सकाळीच्या वेळा आमच्या दोळ्या आमी दंप्या. म्हजे जिजू, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हाका राखताय, तूं म्हाका सांबाळटाय, तूं म्हजो मोकर नासताय. हांव जायते म्हूण निसारला सुम्या, म्हजी काकूत कर, तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. आयच्या दिसा सुम्या तुज्या स्पिरितान म्हाका भर. सुम्या म्हजो बावार्थ दंडळोंक दिनाका, म्हजो बावार्थ उणो जावंक दिनाका. हर एक कडेन कश्ट येवं दी, दूख येवं दी, अनवर येवं दी. आज खंयचे समस्या म्हज्या जिवितांत येवं दी. तुज्या थंय बळवंत जोरावंक, तुजे नदर लावन आयस दीस आराम करूंक, कश्टां मोदे हांवें सोसणीक जावंक, कश्टांत हांवें जैत व्हरूंक म्हाका कृपा आनी सकत आनी बळ दी. सुम्या जेजू, आज तुज्या लागीं हांव मागतां सुम्या, तुजो म्हजो आसरो आनी भरवसो. कित्याक तुवें म्हणलाय किर्तनान 46:1, कित्याक तुजे उतार म्हणटगीर आज काकूत कस सुम्या. मागता हांव सुम्या, कोणाची विजा स्ट्रक जाला, कोणाची विजा येता म्हूण वेट करते आसा, कोणाचे इंटरव्यू आसा, कोणाचे मेडिकल आसा, कोणाचे ऑपरेशन आसा, कोणाचो किमो आसा, कोणाचे डायलिसीस आसा. आज दुसरे डायलिसीस म्हणला जावं फुरो. ही जेजू आज तांचे दाय कर. जेजू आज काकूत कर. कोणाक काम ना, कामाच्या समस्या आसा, तांचेर दाय दाखय. हे काम तांकां दी जेजू. कोणाक विजा ना, एम्प्लॉय सतयता, इल्लिगल आसा, तर सोम्या तांचेर दाय दाखय. जेजू आज समर्पित. जेजू आमच्या ल्हान भुरग्यांक, इस्कालाच्या भुरग्यांक तुज्या जाणवायेन, तुज्या देण्यान, तुज्या फळान भर सोम्या. जेजू आज हांवें मागता हांव जेजू सगळ्या संवसारांत आसल्या आनी आमच्या तरणाट्यांक गिन्यानाच्या आभावान थोड्या पटी सकयल पडला ती. ही जेजू तांकां गिन्यानान भर, तुज्या भिरांतीन तांकां चलोंक शिकय सोम्या. वायटा पाटकन तुजे नदर लावन तुजे थंय जिवंक तांकां आदार दी, बोळ दी, कृपा दी. जेजू तुवें म्हळां की हांव तूं भायर वेता आसतना, भितर वेता आसतना हांव तूं राखता आनी सांबाळटा म्हळाय. सोम्या त्या उतराचेर पात येवन आयसो दीस आराम करता आसतना अवघडा तावन, अनावता तावन, सगळ्या बंदकणी तावन, पातक्या सांकळे तावन, कावचिणी तावन, इरार येतावन आज आमकां सुटकाला भय. जेजू आमच्या दायक दाखय म्हणून तुज्या लागीं परातून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाचे न्हू, ह्या 7 दिसाचे आराधन टायम आसा वेळार पळया, भाग्यया. कित्याक म्हणल्यार हे पेकोणीचे मागणें जावन आसा. आमच्या काळजांत जायती जाडाय आसा. अशें जालां की भुरग्यांनी कितें सांगलें तें आमकां समजना. आमी आमचेंच म्हणटा म्हणटा म्हणटा. आज समजून घेया आनी भुरग्यां खातीर मागा, भुरग्यां खातीर मागा. तांकां द्वेष करन, तांकां तांचें नांव पाड करन, इवन तांकां घडये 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 सोदून जावं पुरो तें आनीकी दारुणी जावं पुरो. ताच्या बदला आमच्या भुरग्यांनी सदांच मागया तो पवित्रत्म तांची काळसां मनां उस वाडून दी आनी दैवीक सक्तेन आमच्या भुरग्यांक भरून दी म्हणून सदांच मागता. ते 7 दिसी पेकोणेच्या मागण्यान कंटिन्यू भाग्य पाटले. आमी दनपाराच्या मागणी आयकून कोणें पळोवंक ना तांतू भाग्य घेवन आमी कंटिन्यू 7 दीस सदांच आमच्या भुरग्यां खातीर जावं फुरो. आमच्या काळजांत जायते दूख, इरारे, बेजारे आसा, हे सगळ्या खातीर मागया. देव तुमकां आशिर्वाद आनी बेसाव आनी कृप्यांनी भरून दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या नातवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या नातवाक UK अस्पत्रेक एडमिट केल्लें. ताका दुसरे तरांची इन्फेक्शन्स जाल्लें. तेदना आमी देदेस्पोर जाल्या. हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3-4 वरांच्या लायव्ह सक्रमेंताच्या आराधनार आमी व्हडा भावार्थान आमी मागो नाशिल्ल्या आनी आतां तो हुशार जाला आनी ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या पसून धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. नताशा फेर्नांडीस म्हणले भयण कारवार तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, गेल्त्या वर्सा हांवें म्हाका एक बरें काम फावो जावचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत 9:9 हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं आनी आतां एकच म्हयन्यांनी म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. त्या पसून धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. मिलाग्रिना म्हणले भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा म्हाका इन्कम टॅक्स भरचें इल्लें प्रॉब्लेम जाल्लें आनी हांवें म्हज्या भुरग्यांच्या खातीर मागोंक हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी वडा भावार्थान विसारनासल्ल्यांव आनी सजेन 3-4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी वडा भावार्थान मागोनासल्ल्यांव आनी आतां देवाच्या दयेन आमचें सक्कड प्रॉब्लेम सॉल्व जालां. त्या पसून धन्या देवाक हांव काळजांत जावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोमया जेसू, होगळाप तुका सोमया जेसू, महिमा तुका सोमया जेसू.